आसा आनी गोंयान तें इलेक्शन 7 मेक जावपाचें आसा दोनी सिटां खातीर. आनी त्या निमतान आयची ही कॉर्नर मिटींग, भारतीय जनता पार्टीची कॉर्नर मिटींग मागिल्ली आसा. आनी तेन्ना तुमी सगळे जाण हे मिटींग तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा. मारता की कितें केलां हांगा 25 वर्सां खासदार श्रीपाद नायक आसात तेणी कितें केलां तें आमचे कडेन केन्नाच पावूना असो अपप्रचार जो आसा. कारण हें सोडून तेंचे कडेन कांय ना उलोवपाक. कितें केलां हें जर तुमकां कळपाक जाय हो बूक तुमचे कडेन आसा. कुंभारगांव मतदारसंघान जवळ जवळ म्हाका दिसता 2.5-3 कोटीची कामां जी आसा ती MP फंडांतल्यान आज जाल्लीं आसा. श्रीपाद भाऊ तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. भारतीय जनता पार्टीचा आणि त्या बुकाचेर त्या सगळी कामां जी जाल्लीं आसा ती त्या बुकाचेर बरयल्लीं आसा. आज ह्या विरोधकांक हांव सांगपाक सोदतां की ही जी आसा बुकाचेर जी कामां बरयल्लीं आसा ती जर तुमी वचून परत कन्फर्म थंय वचून करपाक जाय जाल्यार करा. म्हजी चॅलेंज आसा. आज प्रत्येक कामां जी आसा त्या मतदारसंघात बऱ्यांतली बरी कामां MP फंडांतल्यान जाल्लीं आसा. आमी सगळ्यांनी ताळयो मारून खरें ते अभिनंदन करपाक जाय. आणि हें सगळें करता आसतना ही MP फंडांतल्यान जाली. आज हांगा आयुष हॉस्पिटल धारगळ, मोपा एअरपोर्ट दोन्ही जिल्ल्यांनी मडगांव एक आणि बेळगांव सांखळे मतदारसंघात ही डिस्ट्रिक्ट आयुष हॉस्पिटलां, दोनापावल हांगा वॉटर स्पोर्ट्साचें इन्स्टिट्यूट, आमची कोस्टल लायन असल्या कारणान आमी दर्याच्या सायडीक रावतात आणि त्या हितूंतल्यान खंय तरी वॉटर स्पोर्ट्स जो आसा तो तरुणांनी खंय तरी शिकोवन एक आपले करियर म्हणून सेल्फ एम्प्लॉय जावचे हाज्या खातीर सुद्दां वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट हें हांगा तालिगांव हें हांगा हाडलें आसा. आमी म्हणटा आसतना तरुणां खातीर मुद्रा योजना आसात. आज मुद्रा योजना बँकेंतल्यान खंयचेच सेक्युरिटी दवरनासतना बिझनस करपाक लागून लोन मेळटा आनी खूब जाणांनी तो लोन घेतलेलो आसा आनी आपलो बिझनस तयार केल्लो आसा. आतांच उल्लेख जालो विश्वकर्मा योजना. 18 व्यवसाय तितून तुजे बूट तुजे तयार करता ते आसात, फुलकार आसात, कार्पेंटर आसात. अशा सगळ्यांक खंय तरी ती विश्वकर्मा योजना जी आसा पयलीं रजिस्टर जातकीर तांकां आसा जशें म्हणलें की 2,500 रुपया दिसाक अशें 5 दिसांची ट्रेनींग आसता. 2,500 ती कंप्लीट करके सर्टिफिकेट मेळटकीर 15,000 तांकां त्या वेवसायाक जे मशिनरी लागता ताच्या खातीर 15,000चे जे किट आसा 15,000 तांकां मेळटा. ते जावन 1 लाखाचो लोन जो आसा कितले पर्सेंट 4% इंट्रस्टान 4% इंट्रस्टान 1 लाखाचो लोन जो आसा 18 म्हयन्यांनी तो परत रिपे करपाचो आसा आनी तो रिपे करतकीर परत एकदा 2 लाखाचो लोन जो आसा तो त्या हेका मेळटा आपलो बिझनस सारको सेट करपाक आनी बरो करपाक वाडोवपाक लागून. ह्यो अश्यो बऱ्यो बऱ्यो स्किमी ज्यो आसा त्यो ह्या मोदी सरकारान लोकां खातीर केल्ल्यो आसा. आभा कार्ड जालें, आयुष्यमान भारत स्कीम आसात. श्रीपाद भाऊकूच दिल्ले आणि 19 भाऊकूच दिल्ले आणि परत एकदा तिसरे फावटी माझे मत भाऊक असतले आणि ते परत एकदा विनिंग सायडीक असतले. हितून कांयच दुबाव ना. तर तुम्ही परत एकदा मोठ्या संख्येन भायर सरा आणि परत एकदा भारतीय जनता पक्षाचे सरकार घडोवपाक मदत करा. देशाचे विकास, देश पहिला सगळ्यात पयली, राष्ट्र पयली, हे पयली विचार करा. जशें आमचे पंतप्रधान विचार करता ते सेल्फलेस काम करता की तांकां कसलो स्वार्थ ना आणि अशे निस्वार्थी लिडराची आमकां गरज आसा. जशें आमचे श्रीपाद भाऊ आसा तशें आमच्या सुजय बाबान सांगले की गेली 25 वर्सां ते कार्य करता आणि कसलेच तेंचे कसलो डाग असो ना. अशे इमानदार आणि प्रेमळ आणि जशें हांव तांकां देवमनीस म्हणटा की तांकां जर तुमी कितें सुद्दां म्हटलें जाल्यार तुमकां परत कांय म्हणचें ना. अशे मनीस ते शांत स्वभावाचे, थंड स्वभावाचे. आणि जे आता हे नेवे जे कोण येयला म्हणटा पळय, पावस पडलो म्हणटा अळमी येता. अशे RGPचे जे मनोज परब बिराम जे येयल्ले आसा, पावस पडलो म्हणटकीर बेबे भायर सरता म्हणटा आमी, तशें अशें थोड्याच टायमाचे. हितून कांय तथ्य ना. आणि हे जे एकदां सुद्दां पंच म्हणून जेन्ना निवडून येवना आनी जेंच्यांनी कांय काम करूना हे अशे नेत्याचेर जे आरोप करता हे तुमकां कळपाक जाय की जो मनीस आपल्या बापाय समान मनशाक जर रिस्पेक्ट दिवंक शकना जाल्यार हे निवडून येवन फुडें कितें उजवाड घालतले हे तुमी विचार करपाक जाय. म्हणून तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की श्रीपाद भाऊ सारकिल्ल्या देव मनशाक तुमी मतदान करा. परत एकदा तांकां केंद्रान धाडा, तांकां एक संदी दिया परत एकदा आमचे सगळ्यांची कामां करपाक लागून. आनी तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. जिल्हा अध्यक्ष
एक म्हाका सांगन दिसता भाऊ बद्दल, कारण भाऊन आपले 30 वर्साच्या 25 वर्साच्या कारकिर्दीन आपले नाव 10व्या स्थानाचेर घातले. हो आमचो कुमार जुवांचो आणि उत्तर गोंयचो अभिमान आमकां पयलो वाटता, कारण हो बाकीच्यांक कोणाक मेळना. आणि हो अभिमान आमी मानता आसतना तेतून एक हांव तुका मुद्दम एक सांगता, हा श्रीपाद भाऊन जर 25 वर्सां राजकारणान जर केली जाल्यार सगळ्या जगातलो एक कांयच करप ना, कसले एलिगेशन नासलेलो एकमेव लिडर म्हणटा तोच श्रीपाद भाऊ. आज श्रीपाद भाऊ काम करता आसतना पळयता, श्रीपाद भाऊ ताका काँग्रेस वच, बाकीचे कोण ते बाकीचे आतां नवे पक्षाचे येयला ते भाऊन केन्नाच ताका आपलो खंयचो पक्षाचो म्हणून पळोवना, खंयच्याच दुसऱ्या बाबा जातीचो म्हणून पळोवना, दुसऱ्या धर्माचो म्हणून पळोवना. आज काम करता आसतना भाऊन आपली जबाबदारी आसा, आपूण ह्या जनतेचो सेवक आसा हे पळोवन भाऊन काम केल्लें आसा. आज कुमारजुवा गांवांत सुद्दां म्हाका सांगपाचें म्हजें आसा, सिद्धेशान हांव दनपारच उलयतालें, एका बऱ्या मनशाचें कुमारजुवा एका बऱ्या मनशाचें काम आमी करून घेतलें भाऊ कडल्यान. तो खरो काँग्रेसमॅन, पूण भाऊन ताका विचारून तेजें काम जायनाशिल्लें, तेजें काम केलें आनी तरी सुद्दां तो आज काँग्रेसीन भोंवता. हें आमकां त्या लोकांचें चड वायट दिसता, कारण भाऊन काम केल्ले लोकांक तेजी कदर ना. मोदीचे हात बळकट आसात, पूण आतां कितें जालां, सद्या परिस्थिती अशी जाला, काँग्रेसीन एकूच ध्यास घेतला की मोदी नाका, कित्याक तो तांकां उत्तर ना. पूण आमचे कडेन उत्तर आसा, मोदी आमकां कित्याक जाय तो, कारण इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो आसा, आमचो समाज जो आसा, हिंदू समाज आसा, बाकीच्यांक कितें आसा, बाकीच्यांक कितें पडलेलें आसा. आज क्रिस्तांव आनी मुसलमान एकी कडेन येयला, क्रिस्तांव आनी मुसलमान एकी कडेन येयला फक्त कित्याक हांगा मोदी नाका म्हणून. अरे आमी आज क्रिस्तांव लोकांक, गोंयच्या क्रिस्तांव लोकांक पयले आमच्या म्हणटानी ज्ञानी लोक म्हणटाले तांकां आमी, कारण तांकां त्या टायमार बरें शिक्षण लोक आशिल्ले. आनी आज ते तेंच्या बरोबर रावून थोडे आमच्या बरोबर आमी म्हणून म्हणटा एकूच आमी आज घोशणा दिवया. घोशणा मुद्दम दिता कित्याक, घोशणा आमी अशी दिवया एकूच, आमी फक्त म्हणटलो कित खरें दुसऱ्याची कॉपी करता. स्वाभिमान लोकांनी धरला जोर, तुमी फक्त म्हणपाचें भाऊ वन्स मोर. स्वाभिमान लोकांनी धरला जोर, आवाज मोठो जाय. स्वाभिमान लोकांनी धरला जोर, स्वाभिमान लोकांनी धरला जोर. तुम्ही सगळे परत बसलेले सगळे तुमचे माझे सगळे भावान आणि भयणानो, पहिले सुवातेर सांगचे म्हटल्यार देशाची ही निवडणुका वो आता 7 तारखेचे जे इलेक्शन निवडणुकीचे मतदान आसता ते 3रो फेस आसा. हे निवडणुका हे इलेक्शन पळय आसा भावानो आनी भयणानो, हे आमचे देशाची सुरक्षा, देशाची आर्थीक परिस्थिती आणि येणाऱ्या काळात आमचो 2047 विकास ह्या संदर्भान हे इलेक्शन आहा. हे गांवचे इलेक्शन न्हू, हे समाजाचे इलेक्शन न्हू, आणि हे म्हारगायेचे इलेक्शन न्हू. हे इलेक्शन म्हणटा ते देशाची सुरक्षा. आणि ही देशाची सुरक्षा जर आमची सारकी बऱ्यापैकी धरलेली आसा जाल्यार आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी. तुम्ही नरेंद्र मोदीक 2014 सालाच्यान ह्या 10 वर्सांचे कार्य तुम्ही पळयल्लें आसा. भावानो, म्हाका सांगचें दिसता की तुमकां जेन्ना ह्या देशान काँग्रेसीन 55 वर्सां राज्य केलें, देशाचे 55 वर्सां राज्य केलें, त्या टायमारचे तुम्ही पळयलो आसतले, अनुभव घेतलेलो आसतलो. जर तर एक आमकां गॅस सिलिंडर घेतलो जाल्यार आमकां बुकींग करचें पडटालें. टेलिफोन जर घरान घेतालो जाल्यार बुकींग करचें पडटालें. जावं गाडी सुद्दां घेताले जाल्यार बुकींग करून आमकां घेवचें पडटालें. आतांच्या काळान आमकां घेवचें पडना. आसतना आमी विचार करूंक जाय. आतांच बाय बोमकारान सांगलां तशें विचार करूंक जाय आमचो गोंयचोय, पूण विचार करता आसतना आमच्या भारत सरकार अख्ख्या इंडियेचो जो मोदी सरकारान आतांच ताणें सांगिल्ल्या भशेन विडो उचलला. म्हाका चड सांगपाची गरज ना, आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तुमकां सगळ्यांक एक्सपिरियन्स आसा. आज पयलींच्या भशेन कोण मतदार ना. पयलीं मतदारांक फक्त आवट घटकेचा मतदार राजा म्हणटाले, टाक केलें सोंपलें. आतां मतदार राजा हो खूब हुशार जाला. प्रत्येकाक खबर आसा आपूण मत कित्याक मारप, कित्या खातीर मारप आनी कित्याक मारता. हाचेर विचार जर प्रत्येकान आपल्या अंतर्मनांतल्यान विचार केलो जाल्यार ताका आन्सर मेळटलें एकूच, भारतीय जनता पक्ष आनी ताच्या दोळ्या मुखार दिसतलो मोदी, माननीय मोदी. कितें मागलें आमी, जावं आमकां वखदां जाय, कितें जाय म्हणून खर्चाक दी जावं कितें दी म्हटलें आनी तें खाना बेऱ्यार जालें जाल्यार आमच्या मनाक वायट दिसता. आमी ना मागिना, वचना पळय, मागीर खंय डॉक्टरागेर सुद्दां वचपाक जाय, कितें गरजेची वस्त घेवंक जाय जाल्यार सुद्दां वचना. पूण हो सरकारान आमकां तो एक आत्मसम्मान दिल्लो आसा.
आमी आमच्या हातून कितें जावं मेळटा आमच्या गव्हर्मेंटाचे स्किमीचे ते आमी आत्मविश्वासान मोडू शकता. कोणा कडेन मागपाची गरज पडटा गे आई. तुका जे म्हयन्याक मेळटा ते तूं स्वता खातीर मोडू शकता न्हू. भुरगीं कितलीं रीच आसूं पूण एक मागप दुसरें जाता आनी आपल्याक आपूण जावन मेळटा हे खूब इम्पॉर्टंट आसता. ह्याच हितून तुमकां अशें ह्या असल्या सरकाराक आमी परतून एकदां निवडून हाडूं जाय अशें म्हाका दिसता. थोड्यांक दिसता की हे इलेक्शन इम्पॉर्टंट ना अशें दिसता कित्याक ते सेंट्रलाचे अशें म्हणटा. पूण आमच्या भाऊक निवडून हाडप म्हटल्यार आमी आमच्या मोदी गव्हर्मेंटाक मोदी सराक निवडून हाडप जाता. आतां एक घरांतलो एकूच दादलो कामाक वयता जाल्यार ते घर सक्षम आसता, बळकट आसता ना न्हू. घोव आनी बायल दोगांय कामाक गेली काय ना ते घर कशें एक बळकट मेळटा. जाता काय ना तुमकांय आसा पळय खबर. तुमचो घोवूच एक काम करीत जाल्यार जायना न्हू सगळेच गरजो आपल्यो पुरो करपाक. बायलूय गेली जाल्यार हातपार लागता कामाक पयशांक. तशेंच हें इलेक्शन आसा. फक्त स्टेट गव्हर्मेंट BJP येयली म्हणून जायना. आमच्या सेंट्रलाकूय हाडूं जाय. जशी गोव बायलां जाय आसता घराचो बळकट करपाक तसोच गोवा गव्हर्मेंट प्लस सेंट्रल गव्हर्मेंट हे BJPचे आसूंक जाय. तेका लागून हे इलेक्शन व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. भारतीय जनता पार्टीचे तर्फे नॉर्थ गोवा श्रीपाद भाऊ हे कॅन्डिडेट आहा. तुमकां खबर आसतली जवळ जवळ 5 वेळा तुम्ही सगळ्यांनी भाऊक निवडून दिला आणि ही 6वी वेळ आहा हो एक रिकॉर्ड करपा खातीर आमकां परत एकदा भाऊक हांगसर निवडून दिवपा जाय. भाऊचें कार्य जें आसा तें आमी एक बुकलेटीचेर सगळें दाखयलेलें आसा आनी तें कार्य तो प्रामाणीकपणे करता. भारतीय जनता पार्टीचें जें उद्दिश्ट आहा हो देश पयलो आनी तेका लागून तेका अनुसरून जें भाऊ कार्य करीत आहा तें वाखाणण्या सारकें आसा. तशें पळयशी जाल्यार भारतभर लोकसभेचे खासदार 543 आहात आनी इंडिया टुडे म्हणून एक वाहिनी आसा. खासदारांक येता तेजो वेवस्थीत तेजो उपयोग करून कोणी घेतला आसतलो जाल्यार भाऊन करून घेतला आसतलो. प्रत्येक मतदारसंघात कितें ना कितें काम जवळ जवळ 1200 प्रोजेक्ट तितूंचे 1100 प्रोजेक्ट जे आसा ते भाऊन पूर्ण केल्ले आसात.